ही प्लेस ह्या प्लेसीचेर हांगा तुमी पळयता म्हाज्या फाटल्यान हांगा गव्हर्नमेंट हायस्कूल आगोंदा त्याचो कंपाऊंड वॉल भितर स्कूल आसा आणि जस्ट ऑपोजिट हांगा तुमी पळयता हे स्क्रॅप यार्ड आसा। एक मायग्रंट येवन हांगा एक तेणी स्क्रॅप यार्ड घातला भितर। तेणी आता हांगा वयर तेंच्यांनी मुद्दाम हे पळय हांगा शेड नेट लायल्ले आसा व्हडले व्हडले, सो दॅट भितर कितें चलता पळय ते लोकांक दिसपाक जायना म्हणून। आणि हांगा फुडें मातशें हांगा एक 200 मिटराचेर 100 मिटराचेर वचत जाल्यार आनी एक स्कूल आसा बारीक प्रायमरी स्कूल न्हू, प्रायमरी कॉन्व्हेंट स्कूल आसा। सो हे इतल्या विसिनिटी या 100 मिटराच्या विसिनिटी हितून डिस्टन्साचेर 2 स्कुलां आसा। भुरगीं हांगा स्कुलाक येता वयता आणि हांगा जस्ट ऑपोजिट सामकें रोडाच्या ऑपोजिट तेणे हे केल्ले आसा, स्क्रॅप यार्ड घातलेले आसा। जाल्यार हे स्क्रॅप यार्ड कितले लिगल कितले इल्लिगल हेचेर आमी कंप्लेंट्स फायल करपाचे आसा आणि कंप्लेंट फायल करून आमी इन्स्पेक्शन मागतले तेन्ना आमकां कळटलें कितले लिगल आणि कितले इल्लिगल। पूण आमकां गॅरंटी आसा की हे जे स्क्रॅप यार्ड आसा पळय ते 100% इल्लिगल आसतले, की कित्याक आमी भरपूरशा नोटिफिकेशनां पयला आमच्या कडेन एनजीटीची ऑर्डर आसा की असल्या जाग्यांचेर ज्या जाग्यार रेजिडेन्शियल एरियाज आसा, विलेज आसा आनी स्कूल्स हे ते लागीं आहा तेन्ना ते स्क्रॅप यार्ड घालपाक तांकां एलावड ना, नाजाल्यार तांकां परमिशन मेळना, नाजाल्यार तांकां रायट ना। सो हे कोणाच्या कोण ह्या जो मायग्रंट आसा कोण तो तेचेर कोणाचो हात आसा पळय तो आमकां कळपाक जाय। हांगा कोणाच्या आशिर्वादान ते लायक नाका, कोणाच्या आशिर्वादान हें चलता पळय हें कळपाक जाय आमकां की हेच्या फाटल्यान एमएलए आसा, पंचायत आसा, सरपंच आसा काय आनी कोण आसा तो। कित्याक हांगा भुरग्यांच्या जिवा कडेन सद्या हो जो मायग्रंट कोण आसा पळय तो खेळटा। हांगा ते वायर जळयतले आनी कितें जळयतले, कॉपर काडटले आनी कितें काडटले, हांगा हजार्डस ते मटेरियल धाडटले। आनी मेन म्हटल्यार तुमी जाणा हे मायग्रंट जेन्ना स्क्रॅप यार्ड करता तेन्ना तेजे प्रॉपर वे जो डिस्पोजल वे आसता नाल्यार कितें जे उरता अनडिस्पोजेबल कितें आसता ते धाडपाक जाय ते धाडिना, तेका ते उजो घालता। आनी हो सगळो उजो भुरगीं हांगा जी बारीक बारीक भुरगीं शिकतात आमची त्या भुरग्यांच्या ते भितर वयतलो, लंग्सान वयतलो, तेंचे रेस्पिरेटरी सिस्टम आहा पळय ती काबार जावन वयतली, कित्याक हे कंटिन्युअस तेंचे थंय काम चालू आसतलें। सो हांव हांगाचे लोक आसा जे ह्या वाड्या वयले लोक आसा नाल्यार गांवचे लोक आसा तेंच्या कडेन मागता की जेन्ना इन्स्पेक्शन आसतलें तेन्ना प्लीज तेंच्यांनी येवचें, आमी आउट करतले केन्ना इन्स्पेक्शन आहा तेन्ना तुमी हे स्क्रॅप यार्ड बंद करपाक आमकां तुमी हेल्प करपाक जाय, आमकां लागून न्हू तर तुमकां लागून आनी तुमच्या भुरग्याक लागून। कित्याक हे आयज मायग्रंट येवन हांगा दादागिरी करतात, हांगा लोकांक शाणपणां सांगतात आनी हे आमच्या जाग्यांचेर येवन आतां तो जागोय चॅक करपाक जाय कोणाचो तो कमदाद जागो, प्रायवेट जागो कितेंय जालो आनी तो कसलोय जागो असलो म्हणून हांगा स्क्रॅप यार्ड घालपाक तेका परमिशन आसपाकूच जायना आनी आमकां गॅरंटी आसा ते आसचेच ना म्हणून। सो लोकांक सांगता हांव प्लीज युनायट जाया, नाल्यार मायग्रंट तुमच्या भुरग्यांक पॉल्युशनान काबार करून उडयतले। इट्स नॉट अ जोक, तुमच्या भुरग्यांच्या हेल्था कडेन तुमी भुरग्यांची इतली कॅर घेतात घरान, पूण भायर पावली ती स्कुलान पावली आनी कितें पावली की हेंचो तांकां धुल्लो खावचो पडटलो, हेंकां ते टॉक्सीक गॅसीस खावचे पडटले आनी ते जावपाक जायना, तुमकां भायर येवचें पडटलें, तुमकां हे जे स्क्रॅप यार्ड आसा पळय ते तुमकां ऑपोज करचें पडटलें। सो आमी बेगीनूच हेचेर कंप्लेंट फायल करतले आनी कंप्लेंट फायल केल्या उपरांत आमी इन्स्पेक्शन मागतले। इन्स्पेक्शन जाल्या उपरांत आमकां गॅरंटी आसा की हेका 100% डेमोलिशन ऑर्डर येतली म्हणून। हे जे फाटल्यान स्क्रॅप यार्ड आसा पळय हांगा तुमी पळयता लायटीचो खांबो, हांगा तुमी जर मातशे वयर पळयशात हांगा ही जी ब्लॅक वायर येयल्या पळय ते ब्लॅक वायरीच्यान फुडें 2 वायरी तेंच्यांनी स्प्लीट केला आनी 2 वायरी स्प्लीट करून तेंच्यांनी जे इलेक्ट्रिकल मेन लायन आसा पळय थंयच्यान तेंच्यांनी लायट चोरल्या। डायरेक्ट ही इल्लिगल लायटीची तेंच्यांनी चोरी केल्लेली आसा आनी डायरेक्ट दिसता हांगा आनी डायरेक्ट लायनीच्यान तेंच्यांनी वायर घेतलेले आसा। हेचो मिनींग इतलोच की हांगा खंय ना खंय तरी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तांकां हेल्प केला आसतली, कित्याक जो मेरेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट लायट शटडावन करिना तो मेरेन तांकां ही नाटकां करपाक मेळना। सो हांगा हांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सांगपाक सोदता, एक वॉर्निंग दिवपाक सोदता, जर तुमी हें केलां, जर तुमी इन्वॉल्व आसा जाल्यार प्लीज हे तुमी कितें केलां पळय तें नाटक कट करा, कित्याक आमी आतां व्हिडिओ काडलेलो आसा, फोटो काडलेलो आसा, आमी तुमचेर कंप्लेंट फायल करतले। फाल्यां आमकां खबर ना फाल्यां कोण ऑफिसर आसा पळय तेचेर आमी इन्क्वायरी मागतले, नाजाल्यार तुमी बेटर हें जर तुमकां नाका जाल्यार तुमी हें कितें चलयलां पळय हें तें नाटक बंद करपाक जाय। आनी तुमकां दाखयता हेका लागून तेंच्यांनी उदकाचें कनेक्शन पासून घेतलेलें आसा। गोंयकार जर एक बारीक हेचें कनेक्शन जर घेतलो घराक, जर आपल्या घराक जर कनेक्शन घेतलो तेका कनेक्शन मेळना, तेका फावटी मारचें पडटा। पूण आतां हांगा इन वॉट वे तेंच्यांनी हांगा पळय तेका हें दिल्लें आसा म्हाका खबर ना, हें लिगल काय इल्लिगल हेचेरूय आमी चॅक करतले। आतां थंयच्यान तेंच्यांनी त्या वाटेनसून ते रोड क्रॉस करून तेंच्यांनी पायप घेतला आनी तांकां हे उदकाचें कनेक्शन दिल्लें आसा। सो आनी हे पायप एक्चुअली पळय हे ऑलमोस्ट 1 इंचाच्या वयर पायप 1.5 इंचाचे पायप आसा हे।
सो आमच्या घरान जेन्ना उदक येता तेन्ना आमकां बारीक बारीक पावण इंचाची येता आनी हांकां 1.5 इंचाची कनेक्शन कोणे दिले. सो गोंयकार आमी सदांच आमकां क्वेश्चन आसता की आमच्या घरान उदक कित्याक येना, आमच्या नळांक उदक कित्याक येना. तेचे रिजन हेच, व्हडली व्हडली हॉटेलां, व्हडले व्हडले स्क्रॅप यार्ड्स, व्हडले व्हडले इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स आसा, व्हडले व्हडले बिल्डिंग्स आसा पळय, तांकां 1.5 इंचाची 2 इंचाची पायपां तेंच्या भितर टँकान वचोन पडटात उदक, आनी आमकां गोंयकारांक 1/2 इंच पावण इंचाची पायपां येता आनी ती केन्ना रस जाल्या कितें जाल्यार देवाक खबर ना, तेका लागून आमकां उदक मेळना. सो हे सगळे जे इश्यूज आसा पळय ते इंटरकनेक्टेड आसा. आयज जे मायग्रंट येवन हांगा दादागिरी करता एंड आमकां 100% गॅरंटी आहा दे आर सपोर्टेड बाय पंचायत, MLAs एंड एवरी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जी तांकां हांगा परमिशन दिला. सो हांव सगळ्या गव्हर्मेंट ऑथॉरिटींक मागता की बरे ऑफिसर्स आहा तेंच्या कडेन मागता की तेंच्यांनी प्लीज हे इलिगल स्क्रॅप यार्ड जे आसा पळय ते तेंच्यांनी डेमोलिश करपाक आमकां हेल्प करचे. आमच्या सायडीसून आमी कंप्लेंट करतले, आमी PWD कंप्लेंट करतले, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कंप्लेंट करतले, डेप्युटी कलेक्टराक कंप्लेंट करतले आनी पंचायतीकूय आमी कंप्लेंट करतले. सो लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी हे जे स्क्रॅप यार्ड आसा जे तेंच्या हेल्थाक हाजार्डस आसा, तेंची भुरगीं हांगा स्कुलान वयता, फाल्यां टॉक्सीक एअर जी वयतली ते कंटिन्युअस ते हांगा उजो लायता आसतले आनी कंटिन्युअस कितें कितें जळयता आसतले. हे सगळे टॉक्सीक जे हे गॅसीस आसा पळय त्या भुरग्यांच्या लंग्सान वयतले, रेस्पिरेटरी सिस्टमान वयतले आनी तेंचे रेस्पिरेटरी सिस्टम तांकां कितें ना कितें तरी दुयेंसां जातली ती सीक पडटली. सो तेका लागून तुमकां भायर येवपाची गरज आसा. सो प्लीज जेन्ना इन्स्पेक्शन आसतलें तेन्ना आमी तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन आमी तुमकां सांगतले. सो प्लीज तुमी मातसो टायम काडून ते दीस मातशी तुमी येवची आनी पळोवचें तुमच्या गांवांत, तुमच्या वाड्यार हे मायग्रंट येवन हांगा लँड एक्वायर करून एनक्रोच करून कितें घाण केल्या आनी कितें इलिगलिटीज केला ते. देव बरें करूं.